MOSD MORTH डिपार्टमेंटा मार्फत नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया आणि गोवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हांच्या तर्फे जी कामां आमी पयलीं घेतिल्ली ती आज कंप्लिशन आयल्या आणि माननीय मुख्यमंत्री बा प्रमोद सावंतान फाटल्या 2 वर्सांत जी नवी कामां केल्या ती इल्लिल्ल्याच टेंडरींग प्रोसेस आणि थोडी कंप्लिशनाकूय आयल्या तातूंतलो एक आमचो अंडरपास एट आमचो बस स्टँड पडना लोकांक हांगा खूब त्रास जातालो त्या खातीर अंडरपास जाय आशिल्लो शिरपूट त्या लोकांची मागणी आशिल्ली त्या नंतर आमच्या गांवच्या लोकांची मागणी आशिल्ली कारण वयर चडल्या नंतर शांबादुर्गा कॉलनी कडेन आमकां एक्सटेंड रोड जोन जातालो त्या खातीर हें काम कंप्लिशनाचेर आसा इनफॅक्ट सगळो बोगदो कंप्लीट जाला काही कारणां लागून आमी इनॉग्रेट करूंक शकना ते म्हणजे हॉटमिक्साचें काम येणाऱ्या 15 दिसान हॉटमिक्स प्लांट आमचे 30 तारीख पर्यंत चालू जातले सादारण हॉटमिक्स प्लांट चालू जाले नंतर पावस मातसो कमी जाले बरोबर जो स्ट्रेच आसा सादारण 1 किलोमिटराचो तो स्ट्रेचार आमी हॉटमिक्स करतले आणि माननीय मुख्यमंत्री आमचे PWD मिनिस्टर स्वता हांव आनी तेजे बरोबर जिल्ला सरपंच पंच हांकां घेवन आमी तो इनॉग्रेट करून लोकार्पण समारंभ करतले हाजी डेट आत्तां हांव सांगूंक शकना पूण इट मे बी बिटवीन 5 ते 15 हेचे भितर आसतली आणि तेन्ना तुमकां सगळ्यांक कळयतलें कारण एक बरी गोश्ट आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आणि प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आणि जी गडकरी हेंनी केल्ल्या प्रयत्नाक लागून आनी तांणी जे फायनान्स गोंयाक दिलां ताका लागून ह्यो गोश्टी जाल्या आनी त्या बद्दल मना पासून हांव तांचें अभिनंदन करता आनी गोवा राज्य तांचे सदांच मुखार आसता. सो खंयचो स्ट्रायक आसा तो तुमी हॉटमिक्सांतलो म्हणजे तो जो आतां जो आमी काम केलां तो बरोबर आंबेगांवा कडेन ओपन जाता आनी तो मुखार हाचे कडेन साफा मशिदी कडेन सोंपता हो स्ट्रायक जो आसा तो कंप्लीट डॅमेज जाल्लो आसा आनी तो हॉटमिक्स जाले बरोबर फुडलो रोड आमचो हॉटमिक्स जाला तो तितलोच कुडको हॉटमिक्स जाले बरोबर हें काम तेजेर आमचो तो अंडरपास करता आमकां काळाची गरज आशिल्ली कारण आमी जे टायमार आमचो सर PWD मिनिस्टर आशिल्लो त्या टायमार आमी पंचायतीन प्रपोजल दिल्लें सराचें मन सरान त्या टायमार सांगलें आपल्या मनान तेच आसा जे एक्सटेंडेड झोन जो आसा तो आमकां शांतादुर्गा हावजींग सोसायटी आसा थंय जो असो एक्सटेंडेड झोन जातालो तेन्ना सरान कितें म्हटलें की त्या टायमार आमकां अंडरपास आमी तेतून काडुया त्या टायमार ते प्रपोजल आयज ते पूर्ण जाल्ले येयल्ले आसा खरेंच हें आमकां जे गांवण्या मडकय वयता त्या लोकांक तशेंच लागींची बांदोड्या सगळे एरियेन तशेंच चिरपुट्या त्या लोकांक जे वन तेंचे घरा वयचे पडटाले तेंचे काय ते तो अंडरपास केल्ल्या कारणान खूब लागीं पडटा एक्सिडेंट कमी जातले एक्सिडेंट खूब कमी जातले कारण जो वयलो हायवे आसा 15 काम केलं ते हायवे आसा हायवे खूब डेंजरस जाल्ले कारण ज्यो बसी बस स्टँडार वचपाक आशिल्ले ते हायवे वयल्यानूच टर्न मारून वयताले ते खातीर आनी चड एक्सिडेंट जाल्ले तेंचो प्रॉब्लेम जातालो कारण तांकां रोड नाशिल्लो लागीं की ते आमचे बस स्टँडार हाडपाक जाय ते खातीर हांव आमच्या सराचे आमचो CM प्रमोद सावंत PWD मिनिस्टर बट खंयच्या लोकांक बेनिफीट जावंक शकता हो आमचो मडकय वाठारांत जे मडकय पंचायत आसा मांदोडा पंचायत स्पेशली मांदोडा पंचायत मडकय पंचायत आनी जे थोडो वाठार आमचो कुवळे वाठाराचो ते वाठार लोकांक मेन आनी तितून भितर आमचो जाता चिरपुटे हो भाग आनी जो आमचो हावजींग बोर्ड शांतादुर्गा हावजींग सोसायटी आसा तेकाय फायदो जातलो कारण थंय खूब त्रास जाताले ते लोकांक आनी येवपाक वचपाक खूब येरादारी येवपाक खूब त्रास जाताले आनी तो खूब नॅरो रोड आसल्या कारणान आनी चड प्रॉब्लेम